बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी मोगाच्यानो परत्यानं या सकाळींच्या फुडें आमी देवा समोर आयल्या, जेजू समोर आयल्या. कीर्तन 84 अशें म्हणटा, सरस्परा दळबरांच्या देवा कितले मोगा पात्र तुजें निवासस्थान. सरस्पराचे आंगणा पळोवंक म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता. निरंतरी तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात ती कितली बागी, जांकां तुजो आदार मेळटा आनी जी आपलें काळीज यात्रेचेर दवरतात ती बागी. वय सोम्या आमी तुजे समोर आयल्या, तुज्या देवस्थानांत निवासस्थानांत आमी आयल्या, तुजी बेसांव आपणावंक, तुजो आदार जोडूंक, तुजी ससाय मागोवंक. तर मोगाच्यानो आमी गावया आतां गायान तुजे मुखामळ पळोवंक आशेता. आमच्या गायन बुकांत A18 पेज 27 तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता देवा. तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता, तुज्या हाजरपणान जियोंक आशेता. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व सामके सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व सामके सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाता, म्हज्या एकसुरपणां सांगा तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व सामके सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता, सर्व सामके सोम्या समर्पिता. भिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता, कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता, काकुळदारा तूं भोगशिता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान
तुका भेटयता सर्व संपे सोम्या समर्पिता हालेलुया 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 Verga Gesù, grazie sono Mia Gesù Răsnarane postal zauna sai amsa sambarnar tu zauna sai sumya Amcha sargar sani tu bautai amka zait तुला बैताय बरी बोलाई की तू आमका दिताय सर पिढे शिरेतले आमका सुटका दिताय आणि पातकाच्या गोलामपणातले आमका सुटवून नवे जिनी तू आमका पाव करताय हालेलुया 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 वय मोगाचनो आमकां सर्वांक देवाचे मुखामळ पळोवंक आशा आसा ताज्या हाजीरपणांत आमकां जियोंक आशा आसा जिवंत जेजू जैतेवंत जेजू ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमचे समोर खरोच हजर आसा आमची काळजां मनां सगळीं ताका भेटोवन दिवया आमचें सगळें जिवनच ताच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया आमचे अस्कतकायेंत तो आमकां बोळवंत जावन घटाय दिवन सांबाळटा आमच्या एकसरपणांत निराशपणांत तो आमकां सांगात दिता आमच्या कश्टां संकश्टां वेळार तो आमकां बुजयता सांत्वन दिता सोम्या हे आमच्या काळजांत हे आमच्या कुटुंबांत हे आमच्या फिरगजेंत आमच्या समाजेंत सगळ्या मनशा कुळा थंय तुजें रास तूं चलोवन व्हर तूं आमचे संगी आसल्यार कितेंच उणेपण आमकां भोगचें ना कित्याक तूं जावन आसाय आमचो राय सर दातार बोक्साने तुजे लागीं आसा मोग तुजे लागीं आसा संतोष दादोसकाय तुजे लागीं आसा जो कोण तुज्या हाजीरपणान जियेता जो कोण तुज्या निवासस्थानान जियेता ताका कितेंच उणें जावचें ना तुवें बसायलाय सोम्या कीर्तन 84 8व्या वळीत हांव न्हू आमी अशें वाचता दळबारांच्या सरस्परा म्हजें मागणें आयक जाकोबाच्या देवा म्हज्या मागण्याक खाण दी देवा आमचे धालीचेर नदर घाल तुज्या अभिशिक्ताचे मुखामळ पळय तुज्या आंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो जावन आसा कित्याक तूं आमकां संरक्षण दिताय घटाय दिताय तूं आमकां दादोस करताय बरेपण तूं आमकां हाडून येताय तुज्या पांयां तळा आयिल्ल्या हर एकल्याक तूं गूण करताय रुपांतर तूं आमकां करताय नवें जिवीत तूं आमकां दिताय कीर्तन 145 आमी हांगासर वाचता सोमी दयाळ आनी खाकुलदार जावन आसा सोंसणीकायेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो तो जावन आसा सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रस्ते थंय तो कणवळ्यान भरला मोगान तो भरला कोणाकच तो इन्कार करिना जो कोण दिंबयेर पडोन खालतेपणान बळेपणान विधेयपणान ताचे समोर येता तांकां तो आपल्या मोगाच्या वेंगेंत आरायता
आणि तोच जेजू मोगाच्यानो ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमचे समोर खरोच हजर आसा. आमची नदर आमी जेजूचेर दवरया. तो आमचे लागीं उलयता, एका इश्टा बरी तो आमचे लागीं उलयता. ताणें सांगलां हांव तुमकां केदींच साकर म्हूण आपयना, म्हजे गुलाम म्हूण हांव तुमकां आपयना, बगार तुमकां हांवें म्हजे इश्ट करून घेतल्यात. इश्टा लागीं आमी उलयतना मोगान उलयता हांव, पातयेनेन उलयता हांव, बरवशान उलयता हांव. तर आमच्या इश्टा लागीं आमी निरंतरी उलोवया. आमच्या काळजा मनांत आसची सर तेसांवां मागणी इरादे सगळे ताच्या पांया तळा आमी समर्पण करया. सर बरें करसो, सर बरें दिवचो देव तो जावन आसा. आमचे मागणे तो केदींच इन्कार करिना. खालत्या काळजान बळ्या काळजान मागिल्ले सगळे तो आमकां फावो करता. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. आमी मागिल्ले सर तूं आमकां फावो करतायस सोम्या. देखून आमी तुजे समोर आयल्या. जशें तुवें इस्रायल प्रजेचेर प्रसन्न जावन तांकां गुलामपणांतले सुटोवन बसयल्ल्या गांवाक हाडले, तशेंच आमकांय आमच्या सर तराच्या गुलामपणांतले पातकी सैमांतले आमकां भायर हाड, बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हर. सोम्या तुका आमी नमन करता, आराधन करता, तुजी स्तुती आमी गायता. निरंतरी तुजी महिमा आमी गायता, कित्याक तूं बरो देव जावन आसाय, काकुळतीन बरलोलो देव तूं जावन आसाय. मोगाच्यानो आमच्या गायन बुकांत E17 पेज नंबर 117 वर्त्या तुज्या खाकुळतीन बापा म्हजेर तूं तुजी नदर घाल. तुजो मोग तूं आमकां पाटय. आमचे सर पातकां बक्षी नवें जिवीत तूं आमकां दी. तुजी काकूळ तूं अपरिमीत जावन आसा. कणवळ्यान तूं बरलाय. तुजे समोर आयिल्ल्या सर्वांक तूं बरेंच करताय. तर सोम्या हे आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, हे आमच्या कुटुंबांत पातकाचो बरो आमकां वत्तड घालता. सवारदाराच्या पिडे शिडेंत आमी वळवळटा. मानसीक पिडा, कॅन्सर, हार्टाची पिडा, गांठीची दूख, आर्थीक परिस्थिती आमची बरी ना. ह्या संदर्भात हर एका घडये सोम्या आमच्या जिवनांत तूं येवन राव. आमच्या काळजांत तूं राव. आमची काळजां मना भरोशान भावार्थान तूं ती बर. तुजो मोग तूं आमकां लाभय. गव्या गायन वर्त्या तुज्या खाकुळतीन बापा. वर्त्या तुझ्या काकुळतीन बापा, जीव म्हाका दिलो. वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा, सांबाळ म्हाका वेलो. पाकातां सुळका दिन मोरनातां जिवीत मोगान म्हाका
वेगळो संगता म्हणया अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका बाबा अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका बाबा सोम्या वर्त्या खाकोलतीन तुवें आमचो मोग केलोय सदांच तूं आमकां सांबाळून व्हरताय पातकातावन तूं आमकां सुटका दिताय मरणातावन आमकां जिवीत दिताय तुज्या मोगांत तुवें आमकां वेंगून धरलाय देखून आमी तुका निरंतर अर्गां दिवंक फावो तुका होगळाप दिवंक फावो तुजी स्तुती आमी करूंक फावो कित्याक तूं आमचो मोगाळ बापूय जावन आसाय तुका आमी आब्बा बापा म्हूण उलो मारता कित्याक आमी तुजीं भुरगीं जावन आसा वर्त्या तुझ्या त्यागान जेजू कुर्सार बली जालो अमोलिक रग तुझे वारो आका मुजी धुली मास तुझे कांजावनी रगते बियमनी नव्या जीवन बोलो वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगळ जेजू वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगळ जेजू सोम्या जेजू विशेष त्याग तुझ्या जिवासोस तुवें करन कुर्सार मरोन तुवें आमकां सोडवून हाडल्याय आमची सर पातकां आमची नालिसाय आमचें उणेपण सगळें तुज्या कुर्साक खिळावन तुवें आमकां सोडवून हाडल्याय आतां आमी स्वतंत्र भुरगीं जावन आसा संतोषान आनी दादोसकायन आमी जियोंक शकता कित्याक तुवें कुर्सार आमचे पासत तुज्या जिवासोस त्याग केलोय आनी आमकां नवें जिवीत हाडलय सदांच तुका वंदन प्रणाम तुका धन्या देवा सर्ग संसाराच्या राया सर संगती संसारांतल्यो तुजे तावन आयल्यात तूं जावन आसाय पवित्र शब्द आमकां बाचाव कर आमकां संरक्षण दी आमच्या पिढेशिड्यांतले तूं आमकां गूण कर रूपांतर तूं आमकां कर तुज्या पांया तळा आमी निरंतर सरपडोन तुवें दिवची बेसांव आपणावंक तूं आमकां आदार दी कुरपेन तूं भरलाय खाकुळतीन तूं भरलाय कणवळ्यान तूं भरलाय तुजो मोग अपरिमीत जावन आसा नव्या धैर्यान भरच्याक म्हाका सर्गीत हांव देवोन आयलो तुज्या त्या दैवीक जानवायेन जिवीत मुझे भरले सोजात हांव मेकळो कर सर्गीचे राज दाखोवन एक शेवट दिलो नमन तुका प्रणिपात तुका मान तुका
नामान तुका प्रणिपात तुका मान तुका पवित्र अर्गा तुका होगळाप तुका स्तुती तुका बापा वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगळ जेजू हालेलुया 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 मोगशनो जुआंसो वांजेल 5 अध्याय 1 तावनु 9 वळ हांगासर 30 आनी 8 वर्सां तावनु पिडेस्त जावन आसल्या एका व्यक्तीक जेजू गुण करता. 38 वर्सां तावन पिडेंत वळवळतेल्या एका व्यक्तीक जेजू नवो जीव दिता, बरी भलायकी तो ताका फावो करता. बेतसादा म्हणल्यार तळ्या लागीं जायते कुर्डे तोंटे आरिगार आनी विविध पिडेन वळवळतेले व्यक्ती थंयसर आसले. पूण तांचे पैकी केवल एकलो मनीस 38 वर्सां तावन थंयसर पडून आसल्या व्यक्तीक जेजू गुण करता. हो व्यक्ती जेजू तेणे पाशार जाता म्हणून आपणाची नदर जेजूचेर कंसयता. जेजूचें हाजीरपण तो नोटीस करता आनी तेदवा जेजू ताचेर आपणाची नदर घालता आनी म्हणटा, तुका बरें जावंक आशा आसा, तुका बरें जावंक आशा आसा. त्या दाळा तो पिडेस्त म्हणटा, वय सोम्या, फाटल्या 38 वर्सां तावन हांव म्हज्या पिडेंत कश्टून आसा. उदकांत म्हाका बुडोवंक जाय पूण म्हाका वसोंक जायना, कित्याक त्या उदकांत वर्सो कोणूय व्यक्ती हांगासर ना. म्हज्या कुटुंबाचे कोणी नात. सर्वांनी म्हाका सांडला, कुटुंबाच्यांनी म्हाका सांडला. तशें जाल्ल्यान हांव ह्या तळ्या लागीं बसून आसा. केदाळा तें उदक खोदोळ जाता, तांत वचोन बुडोवन हांव गूण जायत म्हणल्या उद्देशान हांव हांगासर बसून आसा. आनी 38 वर्सां जावन हांव हांगासर बसून आसा. तरी पूण म्हाका आनीकी बरी भलायकी लाभवना. हांव पिडेंत वळवळटां, कश्ट जाता, निराश जाला हांव. आनी जेजू ताचेर नदर घालून म्हणटा, उठ आनी चल. उठ आनी चल. वय मोगाच्यान तक्षण तो मनीस तळ्यांत वचनासतना उदकांत न्हायनासतनाच बरो जाता. आनी तसो जेजू मोगाच्यानो आज तुका आनी म्हाका विचारता, तूं खंयच्याय पिड्यांत वळवळटाय, कश्टां संकश्टाक तूं वळख जालाय, भिये नाका. हांव आसा तुजे समोर. तुजी नदर म्हजेर घाल. संवसाराच्या सर संगतीत हांव न्हू, तुजी नदर खाड आनी म्हजेर घाल आनी हांव तुका बरो करतां.
तोच जेजू मोगाच्यानो हांगासर खरोच हजर आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतान. तो तुका आनी म्हाका उलो दिता आनी म्हणटा, उठ आनी चल. जर तर तूं भियेलाय, खावजेलाय, पिडेंत वळवळताय, जावंक पुरो मानसीक पिडा तुका दोसता, उठ आनी चल. हांव तुका ह्या घडये बरो करता. सबारपोटी आमी राखोन रावता. ही घडी म्हजी न्हय. आज जेजू म्हाका बरें करिना अशें आमी चिंता. पूण तो जेजू यस घडये खरोच हजर आसचो जेजू, आमच्या काळजांत वस्ती करचो जेजू ह्या घडये तुका आनी म्हाका म्हणटा, हीच ती बरी घडी, हीच ती सोडवणेची घडी, हीच ती देवाची घडी. उठ आनी चल, भिये नाका. सबारपोटी आमी आमच्या जिवनांत नवीकरण येवंक राखता, रुपांतर जावंक ही घडी सूक्त न्हय म्हणून आमी चिंतून रावता. थोडे फावटी भावार्थात्मक चिंतपाक घडयेतांक आमी राखता. पूण जेजू म्हणटा, ही घडी पवित्र घडी, उठ आनी चल. तर मोगाच्यानो आमी खंयच्याय पिडेशिऱ्यांत वळवळता, बेजारांत आसां, एकसुरपणांत आसां, सगळ्यांनी म्हाका सांडला म्हूण बगता, तर जेजू म्हणटा, हांव आसां तुजे संगी, उठ आनी चल. कित्या पासत तूं वेट करनासाय. तुका जाय ती सगळी देणी हांव तुका फावो करता. तुका हांव थाणेला. सोम्या तुज्या मुखामळाक हांव थाणेला. हें गायन आमी गावया. E47 पेज 135. सोम्याक आमी आमच्या जिवनांत स्वागत करया आनी ताचो आदार आमी मागया. हें गायन गायता आसतना मोगाच्यानो आमची सर तेसांवां, आमची मागणी, आमचे इरादे देवाक आमी समर्पण करया. 94th बर्थडे आचरण करता क्रिस्तीन मॉनिस मडेंत्यार तावनो. जल्म दिवस आचरण करता एडवर्ड मोंतेरो मीरा रोड तावनो. देव तांचेर ताची दराळ आशिर्वादां वतून दी, तांकां संतोश दादोसकाय फावो करून दी म्हणून मागया. आयक आमचें प्रार्थना येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थना येसोम्या. देवाक अर्गामीस सबार जाणांनी हांगासर भेटयलां. थँक्स गिवींग मास ऑफर्ड बाय जूड होनोरा डिसोजा किरेम तावनो. अर्गामीस भेटयता मिलानिया डिसोजा खनजर तावनो. देवाक अर्गामीस भेटयता प्रत्येक जावन डिवायन मर्सीक आनी मोरयेच्या मानाक कार्मेन फुटाडो मुल्की तावनो. देवाक अर्गामीस भेटयता प्रत्येक जावन सेक्रेड हार्ट ऑफ जिजसाक अर्गामीस भेटयता जॉयल एडविन डिसोजा अंबरनाथ तावनो. संगतास सबार जाणांनी विशेष त्या सामा पासत हांगासर मिसाची बलिदानां भेटयल्यांत. एक विशेष कारणा पासत मिसाचें बलिदान भेटयता सीमा कुएल्लो पलिमार तावनो. बरी भलायकी आपणाक लाभल्या पासत आनी कॅन्सर तावन बरेपण लाभल्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता बर्ता डिकॉस्ता मुंबय तावनो. एक विशेष त्या सामा पासत मीस भेटयता लुईस नाजरेत ಹೊಸಬೆಟ್ಟು ತಾವನು. जॉन मोंतेरो मूडबिद्री तावनो. बऱ्या भलायके पासत आनी देवाचें संरक्षण लाभच्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता रॉबर्ट डिसोजा गोवा तावनो. बऱ्या भलायके पासत आनी
बेगीनच बरी भलायकी लाभच्या पासून तुम्ही साचें बलिदान भेटयता रोहान पिंटो मैसूर तावनू संगता सुकुटमांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काढणं मिसाचें बलिदान भेटयलां सबार जाणांनी सोल ऑफ बेनेडिक्टा अँड फ्रांसीस डिसोजा सोल ऑफ फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा बांडुप तावनू सोल ऑफ फ्रांसीस ऑजवाल्ड उज्जोडी तावनू सोल ऑफ पियूस पिंटो वलेन्शिया तावनू सोल ऑफ संतान फर्नांडिस मैंगलोर तावनू सोल ऑफ बेजिल एंड ट्रीजा मस्करेनस चेंबूर तावनू सोल ऑफ सिस्टर सिंथिया फर्नांडिस आलंगर तावनू सोल ऑफ जोसेफ एंड सेलिन फर्नांडिस कैलराई तावनू सोल ऑफ कॉन्स्टांसियो फर्नांडिस गोवा तावनू आईवी रिचर्ड डिसिल्वा मुंबई तावनू देवादीन रिचर्ड डिसिल्वा मुंबई तावनू देवादीन कुटुंबांत अंतरलेल्या सर संध्यापासून मिसाचें बलिदान भेटयतात डिसोजा कुटुंबा तावनू आनी डिसिल्वा कुटुंबा तावनू मुंबई सोल ऑफ निकोलस डिसोजा सोल ऑफ कॉसेस डिसोजा देवादीन जेरोम फ्रांसीस देवादीन ब्रिजित रेगो देवादीन गिल्बर्ट कोरेया 10व्या वर्साचो मोरनाचो उगडास काडून मिसाचें बलिदान भेटयतात बँगलोर तावनू सोल ऑफ जोसेफ डिसोजा 1ल्या वर्साचो मोरनाचो उगडास काडटात पांगला गुड्डे तावनू देवादीन लिल्ली डिसोजा मुंबई तावनू कुटुंबांत अंतरलेल्या सर संध्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयता फ्लोरिन लोबो फजीर तावनू बर्थ एनिवर्सरी ऑफ ट्रीजा रॉड्रिगस मालाड वेस्ट तावनू 10व्या वर्साचो मोरनाचो उगडास काडटात फ्रांसीस झेवियर डिसिल्वा मँगलोर तावनू हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकांच आमी आयती करया. प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकू तुझी दाक जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकूळदारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार बोगसण्याक बोगसूंच्याक फावो नातिल्ल्यांकी आमी बोगसूंचें कित्याक देवान म्हजे थंय बोगसण्याक फावो नातिल्लें सर्व बोगसून म्हाका तासोच करून घेतला आनी आम्हा सर्वांक ताची भुरगीं करून घेतलां. त्या बोगसण्याच्या सागोरान आमकां सर्वांक बोगशिलां तर आमी सर्व आमच्या भाव भयणींक बोगसून एका स्पिरितान जिवोवंक आमी मुखार सरा जाय. आयचें मिसाचें बलिदान तशेंच देवाचीं उतरांय आमकां तेंच सांगतात. एक जावन आमी केदाळा जियेता तेन्ना देवाचो स्पिरीट देवाचो मोग आनी मायपास आमचे थंय रावता. तर मोगाळ भाव भयणीनो कुटुंबान जावं वैयक्तीक रितीन जावं आमी खंयच्याय रितीनी देवा तावन पयस गेल्या तर ताजें बोगसणें मागून आमी सर्व सांगात म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भुरग्यांक सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळोत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्याका कृतकर, सोम्याका कृतकर, क्रिस्ताका कृतकर, क्रिस्ताका कृतकर, सोम्याका कृतकर, सोम्याका कृतकर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, बऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पातक रडतल्यांक तूं बक्षिताय. कलतेपणी तुजे मुखार येवंक आमचो गुन्यांव वळखून घेवन तर आमची काकळोत कर आनी आमची पातकां बोगोस. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जीत आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, दया दाखोवच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली. सोडवणेच्या दिसा हांव तुका पावलो. देश उद्धार करूंक आनी पाड पडिल्लें दायज वांटून दिवंक हांवें तुका आकारलां आनी म्हजे परजेक एक करार कसो नेमून दिला. कैद्यांक हांव म्हणटलो भायर सरा, काळोखांत आसतल्यांक दिश्ट पडा. वाटे देगेन तांकां सरो मेळटलो आनी रिते दोंगर सरावाचें मैदान जातलें. तांकां केदींस भूक वा ताण लागची ना. दगीचें वारें वा वत तांकां मारचें ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशीं तांकां पावयतलो. सगळे म्हजे दोंगर कातरून हांव एक रस्तो करतलो आनी म्हजे राजमार्ग उबार करतलो. पळया, ती पयसतावन येतात, थोडी उत्तार येतावन आनी आस्तामितावन आनी थोडी सिनेमातावन. मळबा संतोशान बोब मार, पृथ्वे उल्हासीत जा, पर्वतानो आनंदान गायन करा. कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजोवन दिता आनी आपल्या कश्टतल्या लोकांची दया करता. पूण सियोनान म्हळें, सर्वेस्परान म्हाका सांडलां, सर्वेस्पर म्हाका विसारला. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सुमी दयाळ आनी काकुळदार, सुमी दयाळ आनी काकुळदार, सुमी दयाळ आनी काकुळदार. सोसणिकायेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळे आपले रसनेते खणवाळ्यान भरलोलो. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विश्वासी. सर आपल्या कर्णांनी तो मोगा पात्र. सकल्या पडलेल्यांक सर्वेस्पर आद दिता, बागवाल्यांक तो नीट उबी करता. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पराचो वाटो सगळेच नितीवंत. सर आपल्या कर्णांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतेल्या समेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पर लागींच आसा. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे परित्राया.
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. हांवसू पुनर्जिवंत पोवन हांवसू जीव म्हणटा सोमी जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरोसना. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआम फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून जुदेवांक जाप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, हांवी तसोच वावुरता. ह्या पासत ताका जी विशीं मारी जई म्हणलें जुदेवांचें हट्ट आनीकी चड बोल जालें. कारण तो साब्बाताचो कायदो मोडटालो मात्र न्हय, देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच समसारको करतालो. जेजून तांकां हे परी जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगतां, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेस्तकी पूत कांयच करूंक शकना. जें बाप करता तेंच पूतय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक दाखयता. आनीकी वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो, तोवळ तुमी अजाप पावतेल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पूती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिलां. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी, पुताकी मान दिजय म्हणून बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापायकी मान दिना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. ताचेर कॅस्तीचें फर्मान पडचें ना. तो येदोळस मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. सतच हांव तुमकां सांगतां, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनचो काळ येतलो मात्र न्हय, तो येदोळूच आयला. जीं कोण हो ताळो आयकतात तीं जियेतलीं. जशें आपूण स्वाजिविताची जर, तशें बापान पुताकी स्वाजिविताची जर जायसो केला. त्या शिवाय जडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापूत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या सोमेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतलें भायर सरचो वेळ येतलो. जांणी बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक आनी जांणी वायट केलां तीं क्यास्त सोसूंक उरतलीं. म्हजेस्तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगिल्ले बरी हांव न्हीद करतां. म्हजीच खुशी करूंक सोदिनासता. म्हाका धाडलेल्याची खुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल निती बरीस. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, भुरगीं वाडोवन येतना आवय बापय तावन शिकतात. आवय बापय कितें करतात पळयतात आनी वडिलांचो स्वभाव, ताची साल समकण, तांची चिंतनां, तांची उतरां, तांची नडती सर्व जिविताचेर व्हरतो प्रभाव घालतात.
व्हडां कितें चिंतात, कितें उलयतात आनी तांच्या नटण्या मुखार कितें दाखयतात तें तीं शिकतात. आयच्या वांजलांत जेजू आपल्या बापातय असलोच बापा आनी पुता मदलो संबंद व्यक्त करता. जेजून साबता दिसा केल्लीं असरयां पळोवन ताची शिकवण आयकून तो देवनिंदा करता, देवनिंदा उसारता. साबत असो कायदो तो पाळिना, तो मोडटा म्हणून जुदेव मुखेल्यांनी दुर्साताना जेजू आपल्याक आपणा करचें काम आपल्या बापाचे कशे प्रकार म्हणलें आमकां स्पश्ट करता. बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता. आपल्या सकी पूत कांयच करूंक शकना म्हणून आमी आयकलें. जेजूचें मिसांव ताच्या जिवितांत देवा बापाचें प्रतिरूप म्हणलें जेजू आमकां शिकयता. बापाची खुशी जारी करचें जेजूचें प्रमुख काम जावन आसा. जेजू बापा संगी एक जावन रावता. तो आमचो मोग करता, कित्याक बापान ताचो मोग केला आनी कित्याक त्याच पसोच बापान ताका धाडला. जेजूच्या ह्या शिकवणेंत आमकां दोन संगती जाणा जावयेत. बापाक जेजूचें विधेयपण, वय बापाचे अधिकार लागून न्हय, बगार बापा तावन आशिल्ल्या मोगान पूत बापाक विधेय जाता. देवा थंय आमचें विधेयपण कशें आसा गे म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय. आनी तें विधेयपण मोगाचें जाय, गुलामपणाचें न्हय. दुसऱ्यान जेजू कशें बापाक अनुकरण करता तशें जेजूचो पाटलाव करून हर एका दिसा चड आनी चड आमी क्रिस्ता सारकीं जाय. क्रिस्ता सारकीं आमी केदाळा जावंक मोगाचो, बोगसण्याचो आनी सेवेचो मनोभाव आमच्या जिवितांत आमी दवरता. ते दाळा क्रिस्ता सारकें जावंक आमी मुखार सरता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून कशें वाट आमकां दाखयल्या त्या वाटे प्रमाणे आमी केदाळ सरता या त्या वाटेन आमी केदाळ चलता. जैतच्या वाटेर आमी एक मेट काडटा. कशें जेजून देवा थंय हर एक संगती शिकलो आनी देवा तावन ते शिकिल्ल्यो हर एक संगती हर एक साल समकण आमकां शिकयलें. तशेंच आमी वडिलां जावन आमच्याच भुरग्यांक बरी देख दिवंक जाय. बरी उतरां उलोवंक बरी देख आमी केदाळा दिता. त्या दाळा आमचीं भुरगीं बऱ्या तरान आमच्या कुटुंबांत वाडोवंक मुखार सरतात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजूची देख घेवया आनी आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाडूंक जाय आसची कृपा ताच्या लागीं मागया. सर्व सामचे मोगाळ बापा, काणी जावन तुका दिता. तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान मानून तुगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुजें बेसांव. जेजून भेटयलो खुर्सार आपणा, आम्हा सर्वांच्या मोगा पासून. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसेवेच्या आदाबाद सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं आमची पातकी सैमाची खतां कणवळ्यान धुवन काड आनी आमकां अदीक अदीक नवीं मनशां करून तुजी सडवण सोडोवंक आमकां पावय. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो उखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुज्या महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 albarazo serves por tu. Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून मोडलो, तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यांनी ससनीक खराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट so good परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुझे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पॉल सल्डाना आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्ता संगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया. देव तांची सर पातकां भोगसून ससनाचें जिवीत तांकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकार मुरे देवाचे माये संगती सांत जुजेतीचो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्विडीचो गडनार, जुजेफ रेनार्ड अमेर्सो चायना गेल्लो यस्विडीचो पयलो मिशनरी, मरिया हेलेना जोसेफा यस्विडीचे सर मार्तीर भाग्यवन धर्मदूता आनी सर काणी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता,
त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून या जिवितांत सबच काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार खाकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनीकपणान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माया मोगसून एक वर्स गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची खकलूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची खकलूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती. शिळयेच्या जेवणाक आपयिल्लीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फबना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सवतला म्हाका समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. हांव वाशेता सुमिया, हांव लालेता धनिया, आशेता लालेता घेवन तुका सदा. प्रार्थया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांक आत्मीक वखद जावच्याक वो उंड्या आनी दाकां सोऱ्याचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तूं आमकां ख्यास्तेचें कारण जावंक निर्मिनाका. बगार ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सडवण मेळाशें कर म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासो आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रावून मोगमुजो केला. ताच्या मोलीक रक्तान दिला बोगसने. ताच्या जिणे मोरना सर्गींचे जिणे. कालवारीच्या दोंगरां सोमी उमकळटा. मुजो देव सोडवंदा जीव आपलो दिता. कसो उपकार तुजो हांवें भावुडसो. मोकेलोय मुजो पापी आसो.